उत्पत्तीच्या पुस्तकावेलें वाचप. प्रितुमेर मनशाचें खोटेपण चड वाडलां म्हूण आनी दीस रात ताच्या मनांत वायटोवीं चिंतनां गळतात म्हूण सर्वेस्परान पळयलें. आपणें मनशाक रचलो म्हूण सर्वेस्पर चडफडलो आनी ताचें काळीज खंतवलें. आनी सर्वेस्परान म्हळें, हांवें रचला त्या मनशाक हे पृथ्वीवेलो नाच करतलो, तशेंच जनावरांक, जमनीवेल्या जिवाण्यांक आनी अंतराळावेल्या सुकण्यांक हांकांय नपयत करतलो. तांकांय रचली म्हूण म्हाका दूख भोगता, पूण नये सर्वेस्पराक मानलोलो. तेन्ना सर्वेस्परान नोयेक म्हळें, तुज्या कुटुंबाक घेवन तारवांत भितर सर, कित्याक हे पिणके मदें म्हज्या दोळ्या मुखार तूं प्रमाणीक म्हूण हांव जाणो. सगळ्या नितळ मनजातींतल्यो दादल्या आनी स्त्री जातीचो 7 जोडयो घे. मेळ्या मोनजातींतल्यो दादल्या आनी स्त्री जातीच्यो 2 जोडयो आनी अंतराळावेल्या सुकण्यांतल्यो दादल्या आनी स्त्री जातीच्यो 7 जोडयो. हे परी तांची जात आख्खे पृथ्वीर नपयत जावची ना. 7 दिसां भितर 40 दीस आनी 40 राती हांव पावस घालतलो आनी पृथ्वीर हांवें रचल्यांत त्या सगळ्या जिव्या प्राण्यांक नाच करतलो. सर्वेस्पराच्या उतरा प्रमाणे नोयेन सगळें केलें. 7 दिसां उपरांत बुडतेच्या उदकान पृथ्वी भरली. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब: सर्वेस्पर आपले पोरजेचेर शांतीचो आशिर्वाद घालतलो. देवाच्या भुरग्यांनो, सर्वेस्पराक मोहिमा दियात, ताच्या नांवाक फावो ती मोहिमा सर्वेस्पराक दियात. ताच्या पवित्र मंदिरांत सर्वेस्पराक पर्णिपात करात. जबाब: सर्वेस्पर आपले पोरजेचेर शांतीचो आशिर्वाद घालतलो. सर्वेस्पराचो ताळो उदकां वयल्यान गाजता. दर्याचे लारां ओसाडीचेर सर्वेस्पर उबो जाला. सर्वेस्पराचो ताळो कितलो घणघणीत, कितल्या दबाज्यान गाजता सर्वेस्पराचो ताळो. जबाब: सर्वेस्पर आपले पोरजेचेर शांतीचो आशिर्वाद घालतलो. मोहिमेवंत देवाचो घणघण सुटलो. ताच्या मंदिरांत सगळ्यांचो हो एकूच साद गाजता, मोहिमा. दर्या सागोरा वयर सर्वेस्परान शिंवासन मांडला. सासनाक राजा कसो सर्वेस्पर शिंवासनार बसला. जबाब: सर्वेस्पर आपले पोरजेचेर शांतीचो आशिर्वाद घालतलो. उद्गार. कोण म्हजो मोग करता जाल्यार म्हजें उतर सांबाळतलो आनी म्हजो बाप ताचो मोग करतलो. मार्कू प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभवर्तमान. शीज उंडे व्हरूंक विसरले. होड्यार तांचे कडेन एकूच उंडो आसलो. तेन्ना जेजून तांकां अशें म्हणून शिडकायले, दोळे उक्ते करून फारिजेवांचे आनी हेरोदीचे फुगी विशीं चोत्राय धरात. आनी ते एकामेकाक म्हणूंक लागले, आमचे कडेन उंडे नात देखून तो अशें म्हणटा. हें जाणा जावन जेजून तांकां म्हळें, उंडे नात म्हूण तुमी कित्याक तुमचे भितर उलयतात? आजून पर्यंत तुमकां वळख ना, गिन्यानूय ना? आजून तुमचें काळीज कुर्डें जालें आसा बी? दोळे आसून तुमकां दिश्टी पडना आनी कान आसून तुमकां आयकोना वो उगडास धरना गाय? 5 उंडे 5000 लोकांक मोडून दिले तेन्ना कुडक्यांच्यो कितल्यो पांटल्यो तुमी भरून काडल्यो? तांणी म्हणलें, 12. आनी 7 उंडे 4000 लोकांक मोडून दिले तेन्ना कुडक्यांचे कितले कोरूण तुमी भरून काडले? आनी ताणें ताका सांगलें, 7. आनी ताणें तांकां म्हणलें, तर तुमी आजून पर्यंत समजनात तें कितें? जेजू क्रिस्ताचें शुभवर्तमान हें.